नमस्कार. गोंयांत पणजे शारांत आमची सेंट्रल लायब्ररी आसा. खूब तेंपाची लायब्ररी. आज तिका कृष्णदास श्यामा राज्य ग्रंथालय अशें नांव दिल्लें आसा. आदीं जेन्ना ती सेंट्रल लायब्ररी ह्या नांवान चलताली तेन्ना खूब वर्सां ते लायब्ररीचे क्युरेटर आशिल्ले सर्गेस्त आलिश कॉस्ट. तांणी एक भोव बरें काम केलां आनी तें काम अशें की सुटके मेरेन गोंयकारांनी कितलीं पुस्तकां बरोवन उजवाडायलीं आनी कितल्या भाशांनी तीं उजवाडायलीं ताचो नियाळ केला आनी तो 3 वा 4 खंडांनी छापून काडला. तांणी सांगलें त्या प्रमाणे सुटके मेरेनच्या काळांत गोंयकारांनी 14 भाशांनी 20,000 पुस्तकां बरयल्यां. 14 भाशांनी हें म्हत्वाचें. आनी ह्या 14 भाशां मदीं देशी भाशा आसात आनी परदेशी भाशाय आसात. हें कितें दाखयता? हें दाखयता गोंयकारांचो भाशा विशींचो मोग. गोंयकारांच्याच न्हय तर आदीं गोंयांत आशिल्ले आनी जे मागीर गेले ते कोंकणी भाशी लोक ह्या सगळ्यांच्याच आंगांत एक गूण आसा आनी तो गूण असो की तो भाशांचेर मोग करता. संद मेळटा तेन्ना ती भाशा आपणायता आनी आंगांत गूण आसत जाल्यार ते भाशेक आपली सेवाय दिता. अशें गोंयकारांनी आनी गोंय भायल्या कोंकणी भाशी लोकांनी कितलेशेंच योगदान देशांतल्या भाशांक दिल्लें आसा. आनी कांय गोंयकार जे परदेशांत पावले वो घडये भारतांतूच रावनूय बी परदेशी भाशांकूय योगदान दिल्लें आसा. परदेशी भाशांतल्यानूय तांणी साहित्य रचिल्लें आसा. भाशा आपणावप आनी ते भाशेक आपलें कितेंय तरी दिवपाचो प्रयत्न करप ही खूब तेंपाची गोंयकारांची वो कोंकणी भाशी लोकांची परंपरा आनी ते आजूय चालू आसा. गोंयकारांनी केन्नाच खंयचेच भाशेचो दुस्वास केलो ना. कारण दुस्वास करपी मनीस यादी मोठें योगदान दिवंकूच पावना. इल्लेशें गोंय त्या गोंयांतल्या लोकांनी 14 भाशांनी कित्याक बरोवंक जाय आशिल्लें हेंच दाखयता की तांकां खंयचेच भाशे विशीं दुस्वास ना. ती ते आपणायतात आनी जाता जाल्यार आपल्याच्यान त्या भाशेंतल्या साहित्याक वो बरपावळीक योगदान दितात. सादी गजाल, पुर्तुगेजां कडेन आमचे संबंद बरे नाशिल्ले कारण ते वसाहत म्हणून चलयताले गोंय. आमकां स्वातंत्र्य आनी स्वराज्य जाय आशिल्लें देखून आमचे कांय प्रमाणांत झुजूय आशिल्ले आनी पुर्तुगेज आमकां नाका आशिल्ले म्हणून आमी निमाणे कडेन तांकां धांवन आयले भारतीय लश्कराच्या आदारान. पूण पुर्तुगेजा कडेन झूज आशिल्लें म्हणून आमी पुर्तुगेज भाशेचो दुस्वास केलो ना. पुर्तुगेज भाशा शिकले, जायत्या जाणांनी ती आपणायली, तिजेर बरो कमांड मेळयलो आनी ते भाशेंतल्यान बरयलें. जायतें बरयलें. आजूय कांय जाण बरयतात. आमच्या गोवा विद्यापिठांत पुर्तुगेज भाशेचो एक विभाग आसा जंय पुर्तुगेज भास शिकूंक सोदतल्यांक ती शिकूंक मेळटा. म्हणटकच
पुर्तुगेजां कडेन वायटपण असलें तरी पुर्तुगेज भाशे कडेन आमचें वायटपण नाशिल्लें. आमी तिजेरूय मोग केलो आनी ती भाशा आपणायली. दुसरी एक गवाय आसा. खुबश्या संस्थानिकांनी गोंयकारांक दुभाशी म्हणून आपल्या दरबारांत दवरिल्ले. गोंयांत दुभाशी हें आडनांव म्हणून गोंयटा. हें मूळशें आडनांव न्हय, हें त्या वेवसाया वयल्यान पडिल्लें आडनांव. ही एका परस चड भासो आपणावपाची जी कला गोंयकारां कडेन आशिल्ली ती पारखून ह्या वेगळ्या वेगळ्या संस्थानांनी गोंयकारांक दुभाशी म्हणून नेमिल्ले. कारण तांकां आपली मायभास येतालीच, पूण त्या भायर आनीक 2-3 भासो येताल्यो आनी त्यो दुभाशाक म्हणजे ट्रान्सलेटराक वो इंटरप्रेटराक बऱ्याक पडटाल्यो. ही आमची परंपरा चलत आयल्या. आनीक सगळ्या राजवटींच्या काळांत ती परंपरा चल्ल्या. जे मूळचे गोंयकार वेगळे वेगळे कारणाक लागून गोंया भायर पावले तांणी ती परंपरा सोडली ना. जे कर्नाटकांत वचून रावले तांणी कन्नड भास आपणायली, ते शिकले, ती आपणायली आनी ते भाशेंतल्यान तांणी बरयलें. पयलींच हांवें गिरीश कार्नाडांचो उल्लेख केलो फिल्मा संबंदान. तांणी कन्नड भाशेंतल्यान बरयलां. यशवंत चित्ताल हांणी बरयलां. मंजेश्वर गोविंद पै हांणी बरयलां. पणजे मंगेश राव हांणी बरयलां. आनी आतांची पिळगी जी आसा, विवेक शानभाग, जयंत कायकिणी हेय बी कन्नड भाशेंतल्यान बरयतात. तांकां मायभाशेचो मोग आनी अभिमान आसा. पूण दुसरी भाशा कुस्कुटावपाची अशें दिसना. दुसरे खंयचेच भाशेचो तांणी दुस्वास केन्ना केलो ना आनी आजूय ते करनात. हीच गजाल केरळची. केरळांत गेले तांकां मल्याळम शिकची पडली. तांणी मल्याळम भास आपणायली आनी कांय जाणांनी मल्याळम भाशेंतल्यान बरयलें. आजूय थोडे बरयतात. हें दाखोवन दिता की कोंकणी भाशी लोकां मदीं भासो आपणावपाचो आनी भाशांचेर मोग करपाचो गूण आसा. तांणी खंयच्याच भाशेचो दुस्वास केल्ल्याची एकय देख खंयच मेळना. हाचे उरफाटें आज महाराष्ट्रांत चलता. मुंबय हे महाराष्ट्राचें राजपाटण, राजधानी. हे राजधानीत वेगळ्यो वेगळ्यो भाशा उलोवपी लोक रावतात. भोवभाशीक शार तें. इतले भोवभाशीक की थंय मराठी भाशी मनीस मायनॉरिटींत आसा. तो फकत 45% आसा, 45%. उरिल्ले 55% जे आसा त्यो हेर भासो उलयतात वेगळ्यो वेगळ्यो. हालीं एक अशें वातावरण जालां की थंय दर एकल्यान मुंबयत जो रावता ताणें मराठींतूच उलोवंक जाय अशी सक्ती करपाचो प्रयत्न जाता. आनी कांय मस्ते लोक जांकां जबरदस्तीन अशें लोकांचेर कितेंय लादपाचें आसता ते लोकां कडेन मस्तीय करतात, जबरदस्तीय करतात, मारपेटूय करतात. हो अतिरेक, वो फॅनेटिसिजम, म्हणजे जे लोक हें करतात ते अतिरेकी आनी फॅनेटीक आपले भाशे विशीं. तांकां भाशेचो खरोच मोग आसा काय अभिमान आसा हो दुबावाचो विशय. पूण भाशे विशीं ते फॅनेटीक आसात हें स्पश्ट कळटा तांचे वागणुके वयल्यान. थंय एक गजाल लक्षांत दवरूंक जाय की
सगळे मराठी भाशीक मनीस असले न्हय. महाराष्ट्रांत सगळे कडेन जे मराठी भाशी लोक उलोवपी आसात ते अशे वागनात. हो एक ल्हानसोच अतिरेकेचो गट. आनी तो हें कित्याक करता? हांवें सांगलां तशें ताका भाशेचो मोग आसा वो अभिमान आसा म्हणून हें करना. ताका दुसरे भाशांचो दुस्वास आसा म्हणून तो तें करता. नाजाल्यार तो म्हणटलो आशिल्लो की तुमची भाशाय केळयात आनी मराठीय वापरात, कित्याक मराठी राज्यांत रावतात म्हणून. जशें आमी हांगा गोंयांत करतात की वेगळे वेगळे भासो उलोवपी लोक आसात. मल्याळम उलोवपी लोक आसात, कन्नड उलोवपी लोक आसात, हिंदी उलोवपी लोक आसात, उर्दू उलोवपी लोक आसात, थोडी मराठी उलोवपी कुटुंब आसात. कोणाचेर कोणें सक्ती करूंक ना तूं कोंकणीच उलय म्हूण हांगा. तूं तुजे मायभाशेचो अभिमान बाळगून राव, पूण त्याच बरोबर गोंयांत आसा, गोंयकारां कडेन तुजो संबंद आसा आनी हांगची लोकभास कोंकणी, त्या खातीर कोंकणी उलोवपाचो प्रयत्न कर. ही विनवणी थोडे करतात, थोडे करनात, पूण कोणें कोणाचेर केन्ना सक्ती करूंक ना, वो कोणाचेर जबरदस्ती करूंक ना, वो कोणाक मारपीट करूंक ना. पूण हें आज मुंबय चलता. हो दुस्वास. ह्या लोकांनी घडये मराठी मायभास म्हणटकच मराठी उलोवपाची परंपरा चलयल्या, पूण हांणी दुसरी खंयची भास आपणायल्या अशें दिसना. आनी आपणायल्या आसत जाल्यार पसून त्या भाशे विशीं तांकां मोग आसा अशें दिसना. हो फकत दुस्वास. आनीक शेजारचें राज्य जाल्ल्यान असल्यो जायत्यो बऱ्यो आनी वायट गजाली शीम हुपून गोंयांत पावतात. गोंयांतय ह्या अतिरेकी गटाचे कांय एजंट आसात, जांकां खंयचीच भास घडये सारकी येना बरोवंक वा उलोवपाक. आपल्या मायभाशेचो मोग वो अभिमान ना, पूण दुस्वास आसा. आतां हो जो गोंयांतलो अतिरेकी गट आसा, वो फॅनेटीक मनशां आसात. तातूंत गोंयकार आसात, नीज गोंयकार आसात, आनी कांय जाण महाराष्ट्रांतल्यान येवन गोंयांत राबिल्ले लोक आसात. हे दोनूय तरांचे लोक आसात. ह्या दोगांकय तो जो गोंयकारांच्या परंपरेंतलो गूण आसा तो ना. आनी देखून तांणी जरी मराठी जाय म्हणून बोवाळ केलो तरी तो खरेपणी मराठीचो मोग न्ही आनी मराठीचो अभिमानय न्हय, तो दुस्वास. आनी हो कोंकणीचो दुस्वास भोव करून बाकीच्याय भाशांचो आसा, कित्याक जे कोंकणी विशीं ते करतात तेच बाकीच्या भाशां विशीं करतात महाराष्ट्रांत. हे जे एजंट आसात, ह्या एजंटांक हो दुस्वास सुरू जालो तो कोंकणी राजभास जावचे पयलीं सावन. आनी म्हणून ते वावुरले कोंकणी ही राजभास जावची न्हय म्हणून. पूण देशांतली परंपरा तशी आसा आनी संविधानानूय तें घालून दिल्लें आसा की लोकभास ही राजभास जावपाची. म्हण गोंयांत कोंकणी ही लोकभास न्हय अशें म्हणपाचें धाडस कोणूय करतलो अशें म्हाका दिसना. आसूं येतात तसले पिशेय बी ना अशें न्ही, कित्याक ह्या अतिरेक्यां मदीं वा असल्या एजंटां मदीं असलीं पिशेपणां उलोवपी लोक आसूं येतात. पूण ते कोणें मानून घेतलें ना आनी कोंकणी ही राजभास जाली. तेन्नाच्यान हो दुस्वास वाडला. आनी आतां जंय जंय कोणूय सरकार जावं लोक कोंकणीची गरज आसा म्हणून सांगता थंय थंय हांचो विरोध आसता. नोकऱ्यो गोंयांतल्यो गोंयकारांक मेळच्यो म्हणून जर एक नेम केलो की ताका कोंकणी भास येवंक जाय म्हणून हांचे पोटांत दुखता. कारण हांकां गोंयकारांचोय मोग ना,
ताका नोकरी मेळची अशी इच्छा ना, हांकां दुस्वास आसा कोंकणीचो. आनी त्या दुस्वासांतल्यान ते आतां एक मागणी करूंक लागल्यात की मराठी भासूय गोंयची राजभास करची. परत सांगचें पडटा की हांगा हो मराठी भाशेचो मोग न्हय आनी अभिमानय न्हय. कारण मराठी भास जायते लोकांनी शिकून घेतिल्ली आसा, जायते लोकांनी ती आपणायिल्ली आसा आनी जायते जाणांनी ते मराठी भाशेंतल्या साहित्याक आपलें योगदान दिल्लें आसा आनी नांव जोडिल्लें आसा, नामनां जोडिल्लीं आसा. पूण ते आपले मायभाशे कडेन पुडमूड जावंक नात, इंग्राज जावंक नात, अनग्रेटफूल जावंक नात. पूण हो जो एजंटांचो अतिरेकी गट आसा, ल्हानसो तो, गोंयांत आनीकय मराठी भास उलोवपी लोक आसात कुटुंबां, ते असलें करूंक वचनात. ही एक ल्हानशी कोठरी, जे कोठरीक कोंकणी भाशेचो आनी घडये हेर भारतीय भाशांचोय दुस्वास आसा. आनी त्या दुस्वासांतल्यान आतां कोंकणीचें म्हत्व उणें करपाक मराठी राजभास करात अशी मागणी करता. हे एजंट त्या अतिरेक्यांचे, जे अतिरेकी मुंबय सारके शारांत लोकांचेर मराठीच उलयात म्हणून सक्ती करतात. हे स्वतंत्र विचारांचे मनीस न्हय. हांकां आपले गोंयकारपणाचो, हे भुंयेचो मोग ना आनी अभिमानूय ना. हांकां जाय आशिल्लें विलिनीकरण, तें जालें ना. ती एक तिडक आसा मनांतल्यान की जें तांकां जाय आशिल्लें तें घडलें ना. आनी तें घडलें ना म्हणटकच आतां कशेय पद्दतीन तरी थंय लागीं वचपाचो हो सगलो प्रयत्न. आनी त्या प्रयत्ना फाटल्यान दुस्वास कोंकणी भाशेचो, घडये दुस्वास हेरूय भाशांचो. आतां हांवें मुंबयची खबर सांगली. मुंबयची खबर सांगतना हांवें हेंय सांगलें की हो सगलो महाराष्ट्रांतलो मराठी भाशी लोक न्हय, हो एक ल्हानसो गट. महाराष्ट्रांत मराठी भास उलोवपी लोकां मदीं शाणे लोक आसात, विद्वान लोक आसात, विचारवंत लोक आसात आनी ते शाणेपण कितें म्हणटा तें सांगतात. कांय तेंपा फाटीं मुंबयच्या लोकसत्ता ह्या मराठी दिसाळ्यांत एक लेख आयलो डॉक्टर माधव गाडगीळांचो. डॉक्टर माधव गाडगीळ हें नांव गोंयकारांक वळखीचें आसूंक जाय. ते पर्यावरण तज्ञ, गोंयांत खूब फाटीं आयल्यात, उलयल्यात. गोंय विद्यापिठाचे ते एक विजिटींग प्रोफेसर आशिल्ले आनीक पर्यावरणाचेर, भाशांचेर मोग करपी मनीस. तांकां कांय भाशा खबर आशिल्ल्यो, तांचे मराठी मायभाशे परस दुसऱ्यो. ह्या लेखांत लेख व्हडलो आसा, पूण लेखाचो फक्त निमाणो वांटो हांव वाचतां. आनी हें सूत्र तांणी लेखांत सगळे कडेन मांडलां. त्या निमाणे कडेन अशें आसा: बेंगळुरांत कन्नड भाषक परभाषकावर आम्हाला तुम्ही इथे नकोत म्हणून हल्लाबोल करत नाहीत. हे मराठीच आसा, असं तशेंच हांव वाचतां तांच्या उतरांनी आनी मागीर ताचो तांकां कितें म्हणपाचें आसा तें सांगता. बेंगळुरांत कन्नड भाषक परभाषकावर आम्हाला तुम्ही इथे नकोत म्हणून हल्लाबोल करत नाहीत. मग महाराष्ट्रालाच ही असहिष्णुता कशाला हवी आहे? अखेर आपण सगळे भारतीय आहोत आणि बडोद्यात, तंजावुरात, इंदुरात, ग्वाल्हेरात, झाशीला जशी आपली मराठी मंडळी ताठ मानेने स्थानिक भाषकाबरोबर आनंदाने नांदतात, तसेच मुंबईतही आपण परभाषकांबरोबर गुण्या गोविंदाने राहूया. डॉक्टर गाडगीळ ह्या लोकांचेर एक स्पष्ट आरोप करतात
की हे इनटॉलरंट लोक, असहिष्णू लोक, पूण हांकां आपले परस दुसरो सोंसना, आपले भाशे परस दुसरी भास सोंसना, आपली संस्कृताये परस दुसरी संस्कृताय सोंसना. तर डॉक्टर माधव गाडगीळ सांगतात ताजो अर्थ असो की बेंगळूर सारक्या शारांत, जी कर्नाटकाची राजधानी, तुमी आमकां हांगा नाकात अशें ते दुसऱ्यो भाशे उलोवपी लोकांक केन्नाच सांगनात. आमी गोंयांत केन्नाच सांगनात. घडये खंयच्याच राज्यांत कोण सांगना अशें. तर महाराष्ट्रांतूच हे इनटॉलरन्स कित्याक जाय? ताका इनटॉलरन्स म्हणटा आनी ती गजाल खरी. तांकां टॉलरेट जायना आनी म्हणून दुस्वास. त्या इनटॉलरन्सांतल्यान दुस्वास येता आनी त्या दुस्वासाक लागून ही असहिष्णुता येता. तो म्हणटा निमाणे कडेन आमी सगळे भारतीय वेगळ्यो वेगळ्यो भाशे उलयतात. तेच बरोबर मराठी भास उलोवपी लोक बडोदा, तंजावूर, इंदूर, ग्वाल्हेर, झांसी ह्या वाठारांनी रावतात आनी ते मान वयर दवरून ताठ मानेन हेर भाशी लोक आसात थंयचो लोकल थळावो त्या लोकां बरोबर बरे भाशेन वागतात. तांकां हे कांय वायट म्हणनात आनी हांकां ते तुमी हांगच्यान वासिमोर म्हणनात. अशें आसतना आमी सगळे लोक दुसरी भाशा उलोवपी लोकां बरोबर बरेपणान रावया म्हणटा. मराठी लोकांक सांगता जाय हें की मराठी लोक दुसरे कडेन जे आसात तांकां हेरांनी आपणायल्यात. तांकां तुमी हांगच्यान तोंड घेवन वचात अशें म्हणूंक ना. आनी ते खातीर आमी ती भास वापरची न्हय आनी दुसऱ्यो भाशो उलोवपी जे लोक आसात तांचे कडेन बरेपणान रावचें. आतां हें एक विद्वान, शाणो, विचारवंत मराठी मनीस सांगता आपल्याच लोकांक. ही पाळी ताजेर कित्याक आयली? ही पाळी हे खातीर आयली की हे जे अतिरेकी आसात, थोडे ते पूण अतिरेकी आसात, जे लोकांचेर जबरदस्ती करतात, जे दुसरे भाशांचो दुस्वास करतात, तांणी तो सोडचो म्हणून. आतां तांचो हो सल्लो तांचो हो एडवायस ते मानून घेतले काय कितें हो दुबाव आसा. कारण अतिरेकाक असलें कांय समजना. अतिरेकाक बरी सुचोवणी नाका आसता, अतिरेकाक शाणेपण नाका आसता, अतिरेकाक विचार नाका आसता, फकत अविचार. आनी ह्या अतिरेक्यांचे जे एजंट गोंयांत आसात तांच्याय भितर होच अतिरेक आसा, होच अविचार आसा आनी होच दुस्वास आसा. देखून असल्या एजंटां पसून नीज गोंयकारांनी जितले सादूर आनी शिटूक रावत तितले बरें. आज ह्या विशयाचेर हांव हांगाच थांबतां. हो विशय आनीकय खोलायेंत व्हरूंक जाता, पूण आज जें कितें मुंबय घडटा आनी जें गोंयांत घडटा तातूंत व्हडलोसो फरक ना आनी दोगांय मदीं एक नातें आसा हें आमच्या लक्षांत येवचें आनी आमी शिटूक रावचें इतलेंच पसत सांगलां. तुमकां पटलें जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें आनी सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्याचें बरें जावं.